Overnight, the Municipal Council of Murmagaon celebrates a major leap forward in its citywide infrastructure overhaul. A pivotal movement unfolded earlier today as MMC officials led by Chairperson Girish Borkar commemorate the inauguration of state-of-art electric transformer. This transformative initiative aims to bolster the region's power grid, promising enhanced reliability and efficiencies for residents and businesses alike. Chairperson Girish Borkar, joined by MMC councillor, emphasized the significance of this milestone during the ceremony. The introduction of this new transformer underscores our unwavering commitment to advancing Murmagaon's infrastructure, Borkar declared. He underscored its role not just in ensuring stable electricity provision but also in laying the groundwork for future urban expansion and prosperity. हो आमचो स्वताचो एक म्युनिसिपालिटीचो म्हणून एक ट्रान्सफॉर्मर आयज 200 kVचो आमी आयज उद्घाटन केलेलें आसा. तुमकां खबर आहा ऑलरेडी हांगा सद्या फ्लक्च्युएशन ऑफ लायटीचें आसा वास्को शहरात, कित्याक कनेक्शनाय खूब जाल्लेलें आसा आनी लोडूय खूब येयल्लो आहा. म्हणून आमी आमचो एक प्रयत्न केलो बाय आमचो एक स्वताचो जावं न्ही म्हणून ट्रान्सफॉर्मर खंय लोकांक खंय त्रास जावपा येना लायटीचो. म्हणजे कित्याक लोकांची चडशीं कामां म्युनिसिपालिटीन आसतात आनी खंय लायटीच्या कारणां खातीर खंय खंय कामां उरतात, पूण ती खंय कामां मातशी खंय उरता म्हणून आमी स्वताचो एक ट्रान्सफॉर्मर आयज लावन दवरलो आसा. आनी म्हाका दिसता हेच्या बरी सोय आनी तुमकां आनी खंयच मेळची ना. फुडल्या येता त्या हेतून आमचे म्हयन्यांनी आमचें इनॉग्रेशन जातलें म्युनिसिपालिटीचें. म्हणून सगळ्यां कडेन मागता कितें तुमचें कितें आसा कामां लोकांनी येवची आनी करून घेवची. कोणाच्या एजंटा कडेन वयची न्हू. तुमकां खबर आहा एजंट खूब जाता म्हणून. एजंटाक वचनासतना आमी सगळी सोय जितली जाता तितली म्युनिसिपालिटीन करतले. सगळ्यांनी येवन हांगा आपणाची कामां करून घेवची बरोबर. In a promising development for municipal finances, the Murmagaon Municipal Council is gearing up to recover long-pending dues from Hindustan Petroleum Corporation Limited. This move is expected to inject a substantial financial boost, empowering the council to enhance city projects. Furthermore, in a bid to streamline traffic management and bolster revenue, the MMC, under the leadership of Chairman Girish Borkar, will be introducing pay parking for four-wheelers in Vasco. Power house येवपाचो, मागीर chief officer bungalow येवपाचो. So all these are the generated for the municipality. So fund येवपाक municipality. Even pay parking पासून first time आमची आयज मिटिंग येयल्लो त्याचा आमी आयज रेटूय लायल्लो. 8 वरांचो रेट दवरलो आसा प्लस वराक 20 रुपया. मागीर त्याच्या आफ्टर एवरी आवर 15 रुपीज जो पणजे रेट आहा तोय आमी आयज डिस्कशन केला, तोय आमी बसोवपाचो. सो मोस्ट ऑफ ऑल कितें डेव्हलपमेंट चालू आसा आनी वास्कोन कितें बरी सुरवात जावपाची आहा. पे पार्किंग प्लॅना बद्दल उलयतना तुम्ही म्हणटा की ऑलरेडी तुम्ही रेट्स फिक्स केला. सो व्हॉट इज द एक्झॅक्ट प्लॅन, खंय खंय आसतले, तुम्ही फुल प्लॅन आउट केला? नो वी हॅड ऑलरेडी प्लॅन आउट. वी हॅड मेन्शन दॅट इट इज स्टार्ट्स फ्रॉम दॅट ऑपोजिट टू विश्वसूर्या सुरेखा लॉन्ड्री टिल दॅट आमचे रजनी बिल्डिंग. वी हॅड सीन दॅट फुल लेन even next to the post office and next to collector office where collector is sitting in the municipality. So we have identified 3-4 places. So these places are there where we can charge for only for 4-wheelers. It is not for 2-wheelers. So partly we are starting with the pay parking. Pay parking. Yeah. By when it will be implemented? Today we had set the rates. Within a month we can finalize and we have to do the marking everything. And within July August we will be starting that. So it is very good for the people of Vasco. The first time pay parking because you have seen that parking करपाक आमकां जागोच मेळना. लोक खंयच्या खंय येता आनी 2-wheeler लायता 4-wheeler जाग्याचेर पूण ताका फायनूय घालूंक मेळना. पूण हांगा थंय कितें जाय जाल्यार मातशी एक स्कील उरतली. आमी पळयता मेजर पॉयंट म्हणटा पळय हांगा बायणा गार्डन. जे बायणा गार्डन जे इतले तेंप अशेंच पडलेले आसले पळय ते गार्डन आमी वचोन विथ द हेल्प ऑफ आमच्या आमदारा वचून आमी बरो एक प्लान काडलेलो आसा. आनी जो प्लान काडलेलो आसा खरोखरच तो फायनल स्टेजीर हांगा घातलेलो आसा. फक्त एप्रुवल ऑफ PDN एप्रूव करपा लागून तो आतां एप्रुवल ऑफ म्युनिसिपालिटीक दवरलेलो आसा. प्लान खरोखरच बरो आसा. नियरली 300 स्क्वेअर मिटर थंय हॉल येता. सकयल जी शॉपां आसा पळय ती पक्का शॉपां येता, फूल शॉप्स येता. आनी टोटल 20 शॉप्स आसा. ती एक्झिस्टींग 20 शॉपां सगळ्या 20 शॉप्स मेळटले. भितर जीम आसा, भितर ब्युटिफिकेशन आसा, ओपन जीम आसा, मागीर एक फुटसाल आसा. सो बरो प्रोजेक्ट आसा तो आमी हांगा एप्रूव केल्लो आसा. आतां काही क्षणान तो आतां आमच्या हितून वचपाचो. PDN एप्रूव जाता तो ऑलरेडी टेंडरींग प्रोसिजर वयतलो. म्हणजे खूब फास्ट स्टेजीर आसा. सेकंडली आमचो फीश मार्केट बायणा फीश मार्केट आहा पळय एकदम बॅड कंडिशनान आसा. तो आमी लास्ट टायम चीफ ऑफिसर आनी इंजिनियर आमी इन्स्पेक्शन केलें. इवन चेअरपर्सन आसलो. बॅड कंडिशन आसा. आनी थंयसर जे फिशर फोक जी बसता पळय ती चडशी भायर वचून बसता आनी थंय बिजनस जायना. आनी ती सगळी शेबी जाली एरिया जालेली आहा. बायणा एरियेन सगळें वयता थंय नुस्तें घेवन बसता. तेजेर आमी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय. हेच्या आमकां एश्युरन्स दिला की भायर जी बसता बायणा एरियेन तांकां आमी काडटले म्हणून. आनी बायणा जे फीश मार्केट आहा
तो जी सुद्दां बरो प्रोजेक्ट घेतलो तो पूण तो प्रोजेक्ट घेतलो जाल्यार फाटल्यान थोडी गव्हर्मेंट लँड आसा ती एक्वायर करची पडटा. सो त्या प्रोसिजराक लागून ते आमचो होल्ड उरलो कित्याक ते एक्वायर समज केली जाल्यार 2 कोणाची घरां आसा ऑलरेडी ती घरां डिमॉलिश करची पडटली. पूण मीन वायल ते प्रोसेस चालू आसतना आमकां आमच्या चीफ ऑफिसरान आनी सीपीन एश्युरन्स दिला की आमी आतां जाता बेगीन वचून आमी ते इन्स्पेक्शन करता आनी टेम्पररी आमी तो रिपेर करपाचो थरयलेलो आसा फीश मार्केट. सो फीश मार्केट समज रिपेर जालो जाल्यार भायर जी फीश फोक्स बसता पळय तांकां अंडर वन रूफ आमकां दवरूंक गावतली आनी नुस्तें थंयसर दवरतली. आनी तिसरो म्हणटा पळय तो स्वतंत्र पाथ बरें डिसिजन घेतलेलें स्वतंत्र पाथ एफएल गोम्स ब्युटिफाय करपाचो. आज तुमी पळयलेलें आसा आमच्या एमएलएन इनिशिएटीव घेवन सगळें अंडरग्रावंड केबलिंग केलेलें आसा. अंडरग्रावंड केबलिंग केल्या उपरांत आमी जी स्वतंत्र पाथ किंवा एफएल गोम्स आसा पळय ती खंय तरी खणलेली आसा रेंज खणलेली आसा ती ब्युटिफाय करपाचो एक बरो प्रस्ताव घातलेलो आसा. आनी इतले हांव आमचे चेअरपर्सन अभिनंदन करता कित्याक आयज पयली फावट हांव एवरी कावन्सील मिटिंगेन आमी पे पार्किंगाक लागून गजाल आयज तुमी पळयता तुमी पत्रकार हांगा वास्को जालो तुमकां खबर आसा सगळे कडेन जे पार्किंग आहा पळय खंयच्या खंय पार्किंग जाता. तो 1-2-3 लेन तेंचे ऑलरेडी सांगलेले आसा ते आमी पे पार्किंग करपाचें आहा. आनी तुमी ते प्रश्न विचारलो इम्प्लिमेंट केन्ना जातलो. इम्प्लिमेंट म्हाका दिसता जाता तितले बेगीन जातलो तो कित्याक ऑलरेडी आमी एक कमिटी काडलेली आसा आनी कमिटी ह्या 2-4 दिसां भितर ती कमिटी बसतली आनी ते डिसिजन घेतले बाय 1 तारखेसून आमी ऑलरेडी पेपराचेर बी घालतले अमके तारखेसून आमी ते स्टार्ट करतले. In a bid to curb electricity theft and enhance safety, every household in Goa is set to undergo comprehensive inspection by dedicated engineers. This initiative, spearheaded by Power Minister Sudhin Dhavlikar, aims to detect unauthorized electricity usage and implemented necessary repairs to uphold electric system integrity. This initiative, spearheaded by Power Minister Sudhin Dhavlikar, aims to detect unauthorized electricity usage and implement necessary repairs to uphold electrical system integrity. लोड अप्रुवल एक असतो आणि प्रत्येक घरात एक्स्ट्रा लोड घेतात त्याचं अप्रुवल घेतलं. इथं तर त्यानं खालची विजेला कनेक्शन घेतलं आहे आणि वरची वीज सोडून घेतली असा रिपोर्ट माझ्याकडे आला. आणि हे करता आसतना एक सिद्ध जाता की लोक चोर पळवटेन चड आसा आनी त्या खातीर लोड ज्यांनी कोणी सारको अप्रुवल घेवना. आतांच हांवें चीफ इंजिनियराक डिस्कस केला. ईच एंड एवरी हावस इन गोवा इन एवरी वार्ड ऑफ द विलेज पंचायत एंड म्युनिसिपालिटी विल बी चेक्ड थरली बाय आवर इंजिनियर्स इन फ्युचर. एंड टायम टू टायम हे सगळें सारकें करपाचो उद्देश डिपार्टमेंट मुखार दवरता. आनी फ्रिक्वंट जे पावर कट आसा तांकां रिटर्न पे दिवपाचें पळय एक्ट प्रमाणे सगळ्यो गोश्टी आसता पूण त्याच प्रमाणे कंज्युमरांनी त्या प्रमाणे वागपाक जाय. आतांच तुमी म्हाका प्रश्न केलो चोरयेचो. सगळ्यांनी जर हें केलें आसत जाल्यार तें सुद्दां करूं येता. आनी दुसरी गोश्ट आमी हें सगळें पावर कट बंद जावपाक जाय. पावर कट न्ही तो पावर डिस्ट्रॉय जाता मदीं मदीं तुट्टा पडटा आनी माड पडटा झाडां पडटा आनी त्या खातीर पावर वता. तें न जावपा खातीर व्हेरी इम्पॉर्टंट इज अंडरग्रावंड केबलिंग म्हणजे ट्रान्सफॉर्मर टू ट्रान्सफॉर्मरूच पावर वतलो इन फ्युचर. जो पळय टोटल सबस्टेशनां काडूंक जाता तो बंद जातलो आनी त्या खातीर आमचो प्रयत्न आसा म्हजो आनी मुख्यमंत्र्याचो बंद गोंयांत ST लायन 33 kV and 11 kV अंडरग्राउंड केबलिंग करपाचो आनी नेक्स्ट कपल ऑफ इयर्स हें काम आमी कंप्लीट करपाचें इंटेंशन आनी हें दवरलेलें. ओके बट सर दे विल गेट अ कंपल्शन तशें दवरूं रूल इज फ्रॉम बोथ द सायड. कंज्युमराक जर फाल्यां कांय कंपेन्सेशन जालें जाल्यार आमी मागीर त्या प्रमाणे वचतले. लक्षांत येयलें. रुल्स हे खूब आसता रुल्स रेगुलेशन प्रत्येक आसा पूण तूं खंय वागता तसो तूं वागलो न्ही तसो रुल्सा प्रमाणे. रुल्स एका चवथेन 2 हात एकठांय जायना दोनी हात हें जावचें. ओके सर आनी तशे केसीस आहा सर आसतलेच न्ही. चोरयेचे घे म्हणून काही केसीस आमकां आसा. आमकां जे सादारण त्या 11 ते 12% हें मेळटा त्याच खातीर. आनी विशय लास्ट टायम जेन्ना मिनिस्टर तेन्ना सोलार बोट तुमी घेतला ना हांवें आसतना टेंडर केल्लें आनी हांवें एक पॉयंट असो दवरिल्लो की ताजें चार्जींग इलेक्ट्रिकल चार्जिंगूय करपाचें. सोलर बॅटरी जी आसता ती सोलरा बरोबर जेन्ना पळय धक्यार लागता तेन्ना इलेक्ट्रिकल चार्जिंग करपाचें आनी त्यो बॅटऱ्यो 2 आसच्यो अशें म्हजें डिस्कशन जाल्लें. पूण जी वर्क ऑर्डर बी दिल्या ती हांव ना.
टेंडर काडटना हांव आसा वर्क ऑर्डर नॉट माय क्वेश्चन तुम्ही काढा मरे पण राईट नाव तर तुम्ही पब्लिकान आनी हाणेंच कित्याक कितें ते कोण तरी काँग्रेसवालो कित्याक कितें बडबडटा आनी तुमी ते छापता अशें जावं पण राईट नाव इट इज लायक अ वायट एलिफंट ना वायट एलिफंट न्ही तो त्याचेर सांजचे वेळार पार्टी करपाक जाता आतां ज्यो टुरिजम इंडस्ट्री जे मागीर बोटी भाड्याक घेता ते गव्हर्मेंटाचीच बोट घेवपाक कितें कोण येता इट इज नॉट अ वायट एलिफंट कोणी सांगलें वायट एलिफंट इट इज हळदोणाच्यान पयलीं हांगा चालू करपाची गोष्ट ते चालूच करूं ना एक म्हणजे ताका पयलीं म्हणजे प्रत्येक धक्यार इलेक्ट्रीक कनेक्शन आसपाक जाय तें सुद्दां ना कळ्ळें न्ही वायट एलिफंट नासता तकली वायट एलिफंट जाल्या माणसाची जे कोण ते इंजिनियर आसा तांची तकली वायट एलिफंट जाल्या कळ्ळें न्ही आनी त्या खातीर अश्यो गोश्टी जातात इट कॅन बी यूज फॉर टुरिजम पर्पज ऑफकोर्स इट कॅन बी आमचें कितें आशिल्लें दिसाचें हळदोणा तूं पणजी आनी तुमचें ओल्ड रिबंदर टू पणजी अशें दवरिल्लें आनी रातच्या वेळार आफ्टर 7 ती फेरीबोट हेच्या खातीर 70 सिटर फेरीबोट ती कमीची न्ही ती 70 सिटर आसली सांजची बरी चंगी सारकी म्युजीक हें तें दवरून जेवण सुद्दां थंय दिवं येता अशें क्रूज शिप जे क्रूज शिप करूं येता आनी तशें इंटेन्शन दवरून केल्लें तातूं खूब आसा थंयच्यान हांव गेले नंतर तें जावना 2016 प्लॅन वर्कआउट करूंक ना मागीर ते ऑफिसरांनी हय ते तरेन तें करपाक जाय आशिल्लें ऑफिसर आय एम ब्लेमींग इंस्टेड ऑफ मिनिस्टर ऑफिसर